एक हाफ एन आवर बॅक पयलीं कॉल येयलो मरे आमकां की पुलीस स्टेशनाक एक अननोन मनीस लायंग अनकॉन्शियस आसा आनी जिमा कडेन हार्डकोर फिटनेस जिमा कडेन पडलेलो आसा म्हणून. सो हांवें पयलीं रॉबर्ट सकाळ धाडलो वचून चॅक कर म्हणलें कित्याक कोण थोडे पिवन बीन पडलेले आसतात वचून व्हेरीफाय कर म्हटलें. व्हेरीफाय करतकूच मागीर तेणें सांगलें की तो एम्बुलन्स स्टाफ येयल्लो तेजे ते फर्स्ट रिस्पॉन्स टीम आसा पळय ती तेंच्यांनी सांगलें की तो डेड म्हणून. तितूंत मागीर हांव म्हाजी फॉर्मेलिटीज करून हांव येयलो रेजिस्टर करतकूच आनी तेजे बाकीचे फॉर्मेलिटीज करून ताका आतां प्रिजर्व करता बॉडी. अननोन बॉडी आहा ती कोणें क्लेमंट कोण ना ह्यो फुडें. सो आमी आमचे कंबायन इनपूट फॉर्म बीन आसा ते आमी फॉर्मेलिटीज आतां करतले सर्क्युलेट करतले. जर कोणी आयडेंटिफाय जाले जाल्यार मागीर ताका फॅमिली हँड ओवर करतले बॉडी नाल्यार आमी डिस्पोज करतले ताका. एज कितली आसली? एज अरावंड 40 to 45 आसा. ताका सस्पिशन काय ना तशें फक्त तो कितें टॅबलेट्स असले बॉल्सान ते टॅबलेट्स फुडें हॉस्पिटलान चॅक करपाक धाडला की हो येयल्लो बिल्लो काय म्हणून कित्याक ते टॅबलेटीज असले नॉन हॉस्पिटलान बीन दितात. सो बेस्ट हॉस्पिटलान व्हेरीफाय करपाक धाडला की हो मनीस बीन येयल्लो बिल्लो नांव बी हिस्ट्री कितें मेळटा जाल्यार चॅक करपाक नांव बी खबर ना न्हू आमकां आयडी प्रूफ काय ना पळोवया कितें आहा